इंसान से क्या करेगा बोलो, घर का प्रॉब्लम है ना। हाँ, पर आपकी वजह से एक के प्रॉब्लम के वजह से सबको तकलीफ होएगा ना, इधर कुछ हो गया तो वो भी ध्यान में रखने का। सो गायज आम्ही न्हू सकाळच्यान काय खांक नासले, उपाशी पोटारूच भायर सरलेली आणि आता हे पण आमकां ज्युसाचो गाडो दिसलो। उजो उजो मग तुझो उजो। वेलकम बॅक टू माय ब्लॉग। कशी आसात तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी जाणां खूप बरी आसात। सो गायज आयज आम्ही वयता साउथ गोवा, लेट्स गो। सो गाईज आता आम्ही पावलेली असा सारखे GMC रोड आणि सारखे खुर्साकडे पावलेली असा आणि हो कुरेशचा हा खबर असा तो मिरेकलस सारको आणि हांगासर जे लोक येवन मागता न्हू ते डेफिनेटली देव दिताच कळ्ळें न्हू। हांगाल्यान जे कोणी वयता न्हू तुमी क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम कोणी भाव म्हाजे जाल्यार ह्या क्रॉसाक न्हू होली क्रॉसाक सदीत मानात, सदीत एका मागा त्या तुका बरे भशेन व्हर आनी बरे भशेन हाड आमकां। गायज आता आम्ही पावल्या वेर्ना आणि हांगासर पावले न्हू का आमकां सदांच सिग्नल गावतात केन्नाच न्हू आमी फील अशी शिकोंक ना। वाज हयशेक पळयात कितले ट्रॅफिक आसा ते, व्हडली लायन आसा आणि हांगाच्यान सारखे आनी 33 किलोमिटर्स आहा फातर्प्यां। फायनली आमी आसा आता नुवें पावले आमी नुवें हांगाल्यान आमकां काणकोणा वचोंक जाय। काणकोणा आमचे त्या देवळान पांयां पडोंक जाय, मागीर येता आसतना आमी कोणाक मेळपाचें आसा तेका मेळोन मागीर आमी डायरेक्ट घरा वयतली। सो गायज खूब सारकी गरमी पडलेली आसा, गरमेन गाडी चलोवप म्हणजे हेडेक, लोकांक उलोवपाक खूब इजी। आमी 2 व्हिलर घेवन बिंदास भोंवता, आमी चड देवा कडेन मागीर ना हें जाय तें जाय म्हणून, बस जें आहा तेतून हॅपी रावपाचो, दॅट्स इट। सो गायज आम्ही न्हू सकाळच्यान काय खांक नासले, उपाशी पोटारूच भायर सरलेली आणि आता हे पण आमकां ज्युसाचो गाडो दिसलो। आमी रावले आता ज्यूस पिवपाक। हांवें केला पायनॅपल ज्यूस ऑर्डर। तू कसलो ज्यूस केला रे ऑर्डर? कसलो ज्यूस? पायनॅपल ज्यूस म्हाजो सारको फेवरेट। पयलीं न्हू हांव उसाचो रोस खूब पियाताले, पूण आतां उसाचो रोस पियाले न्हू का म्हाका न्हू कितें जाता उलटी कशें, म्हाका खबर ना कित्याक तें सूट जायना दिसता। त्या खातीर आतां हांव पायनॅपल ज्यूस बी पियाता आनी म्हाजी फेवरेट लिंबू पानी। आनी गायज हांगाच्यान न्हू सारके 18 किलोमिटर्स आसा वचपाक, तरी आमी न्हू आयज मातशी बेगीन पावली कित्याक सिनेगो ब्रीज बी केला न्हू, सो डायरेक्ट चुई करून पावता, कळ्ळें न्हू तुमकां? नाजाल्यार आमकां म्हापशेच्यान हांगासर 2-3 वरांची वाट आसली। आतां पळोवया कशें कितें तें, आनी कितें बरी प्लेस बी गावता जाल्यार थंयसर लावपाची। आनी हेका पळयात गाडयेचो फोटो काडटा, रील काडटा। आनी गायज आयज कितले ट्रॅफिक आसा हांगा पळय, सगळे लोक खंय वयता कोणाक खबर, म्हाका दिसता हॉलिडेजांक वयतात ते। सो गायज डिहायड्रेट जावंक नाका म्हणून आमी रावलेली ज्यूस पिवपाक। खंय आसात ती पळय आमी, आनी हांगासर कोण कोण रावता लागीं कॉमेंट सेक्शनान कॉमेंट करून सांगा आमकां। आमी एवरी टायम हांगा येता आनी हांगा पयले रावता। गायज पळय आमी आतां फातर्प्यां पावली आनी तुमी पळोवं शकता की कितली गर्दी आहा, ते कितले लोक येयल्यात देवळान ते आयज। सो गायज आतां आमी फुलां बिलां घेता देवीक घालपाक। हांव यो पळय कॅब सोदता आपणाचे। आतां आमी वयता ह्या देवळान, कॅब हाडूंक ना चल। कितली गर्दी रे बाबा म्हाज्या, सॉलिड गर्दी आयज देवळान। सो गायज आतां हॉलिडेज पडला न्हू, त्या खातीर खुबशे लोक आतां येता। दुसरें म्हटल्यार कोणाचें लग्न आसा दिसता थंय, ते पळय थंय बरें आसा पळय।
सो गाईज तुम्ही पोवू शकता आम्ही येयलेली आसा आता फातर्फे कान्नी आणि जे कोणी बरे ना शीक आसा तेंचे कडले तेंच्या खातीर मागोन घेतली आयज. इतली गर्दी आसात ती पळयात हांगासर. चड करून फोटो बी काडपाक गावाना दिसता. सो गाईज आमचे न्हू बऱ्या भाशेन देवीचे आता दर्शन जाल्लेले आसा. आता आमी वयता दुसऱ्या देवळान. ह्या देवळान अमीक पांयां पडपाक जाय आसले म्हणजे ती वोटी दितात ती. आणि फुडल्या देवळान आता म्हाका हांगासल्यानूच. तुझे हेल्मेट खंय हा? हय न्हू. आमी फुलांचो हार हाडपाक गेला आणि हे गोरू पळय कितले क्यूट दिसता ते. बरे दिसता पळयात. घेतलो? हय या चल. महादेवाचे देऊ फातर्फ्या. आमी देवळान पांयां पडलेली आसा आणि जे लोक आमचे व्हिडिओज पळयतात तेंच्या बद्दलूय बरेच मागलेले आसा आणि जे कोण फालतूर कॉमेंट मारतात तेंच्याय बद्दल प्रेयर केल्लेले आसा. गायज आमी फातर्फ्यासून भायर सरोन आता आमी पावल्या शनीच्या देवळान. बाय. अरे पावलो हात माझो. हरशी माझा हात पावा नाहीच पावलो. गायज आता आमी परत येयल्या ज्यूस पिवपाक. बॉडी सारखी डिहायड्रेट जाल्लेली आसा. हे पळय पायनॅपलाचो ज्यूस न्हू म्हटल्यार आमी आयज 2-3 ज्यूस पियाल्या. आनीकूय ज्यूस दिता जाल्यार आमकां कमी न्हू. सारकी ताण लागता न्हू. सो गाईज आमी फायनली न्हू आमचे काम करून येयली. कोणाक मेळोंक जाय आसले तेकाय मेळ्ळी आणि आता आमी चल्ली फुडें घरा. आणि काल एक कमेंट येयल्लो हेड्रीन फर्नांडीस कितें तरी की इफ यू वॉन्ट रिस्पेक्ट जाल्यार यू नीड टू मेंटेन युअर ड्रेस कोड कितें तरी. हांव तेका सांगूंक सोदता रिस्पेक्ट अर्न करपाक न्हू ड्रेस कोडाची गरज ना. रिस्पेक्ट जोडूंक जाय न्हू जाल्यार रिस्पेक्टफूल कामां करूंक जाय. You know, you have to be very kind and down to earth with each and everybody. That is called respect. माय पायक रिस्पेक्ट करपाक शिकोंक जाय. आवय बापायक भयणीक भावाक रिस्पेक्ट करूंक शिकोंक जाय. तेका रिस्पेक्ट अर्निंग म्हणटा. ड्रेस कोड बरो करून मनशाक रिस्पेक्ट मेळना. ड्रेस कोड तर बरें घालून तर सगळ्यांक रिस्पेक्ट मेळटलें न्हू जाल्यार रस्त्यार येता वयता जे रेप करतात, मर्डर करतात, गांजा चरस विकतात हेंकाय बरें ड्रेस कोड घालून हेंकाय रिस्पेक्ट मेळटलें. नथींग बॅड अगेन्स्ट यू. यू नो तुजो कॉमेंट वायट ना. तुजो कॉमेंट खूब बरो आसा. यू नो गॉड ब्लेस यू. बट ड्रेस कोड मेंटेन करपाक हांव आसा तेज्या वांगडा. ओके तेका जाय ते घालू. म्हाज्या मम्मी डॅडीक त्रास ना, म्हाका त्रास ना. सो म्हाका आनी म्हाज्या फॅमिलीक त्रास ना जाल्यार दुसऱ्यांक आसूंक जायना. दॅट्स वॉट आय वॉन्ट टू से. आनी कांय ना. आनी बाकीचे बिंदास रावपाचे सुशेगाद सारके टेन्शन घेवपाचें ना. मोगा उजो मोग तुजो उजो. शी देवा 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 शी केदो व्हडलो एक्सिडंट जाला पळयात हांगा. पळया केदो व्हडलो एक्सिडंट तो न्हू. केदो व्हडलो एक्सिडंट पळय. आवय बरो सायडीकसून धपको दिला दिसता कोणी. पावरफूल एक्सिडंट जाला सारको पावरफूल. त्या कडेन मागता कोणाचो बाबडो एक्सिडंट जाला पळय त्या सेफ आसल्या बरो. गाडी झक मारू. लायफ इज मोर प्रेशियस दॅन मोटरसायकल आनी कार.
सारखे खतरनाक ॲक्सिडंट. ह्या वाटेन सुरूच आम्ही गेल्या हरशी वयता असताना काय नासले, आताच ॲक्सिडंट झाला तो. व्हेरी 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 बिग ॲक्सिडंट. शे तुमकांय सांगता, जो कोण हो रोड घेता एवरी डेचे कोणाचे रुटीन असता रायडींग हांगासर, बायक रायड असता जावं कार असता, कामाक येता वयता, मातशें सेफ चला. रोड सारको डेंजर, फास्ट चलयतात गाडी हांगासर लोक. मेंटेन रावा गायज. आयज आमी वॅज जाल्ली येवपाक. हय आमकां गायज येवपाक खूब टायम जाला पळय, 3 जाली आनी आमकां एका वाटेन लागल्या चुरचुरून भूक. सो गायज आमचे जाले मोये 3 जाले न्हू, म्हणून खंय हॉटेलाचेर जेवणूच ना, तेंच्यांनी किचन खंय बंद केलें खंय. आतां कितें करतली, चुरचुरून भूक लागल्या एका वाटेन. सो तुम्ही पळोवंक शकता आतां आमी आसा पणजे पेट्रोल पंपार. आणि पेट्रोल पंपार पेट्रोल घालता तो मनीस खूद फोनार आहा, हांगा फोन ऑपरेट करून पळयता तुमी. हांवें ताका आतां 3दा सांगलें फोन बंद कर, फोन बंद कर, फोन बंद करिना तो. ओके सो आतां 3दा सांगलें ताका हांवें फोन बंद कर म्हणून. फोन तेजो चालूच आसा पळय, अजून चालू आसा. पयल्यार आपुणूय फोनान पडटलो, दुसऱ्याची लायफ रिस्कान घालतलो. आनी आमी येयल्लेले आसा तो फ्यूल अप करपाक, फ्यूल काबार. ओय भाऊ फोन बंद कर रे. पेट्रोल पंपार तो फोनार उलयनान. बहुत प्रॉब्लम है घर में, इसलिए प्रॉब्लम सबको रहती है, आपकी वजह से दूसरों को तकलीफ होगा. घर से प्रॉब्लम है. घर से प्रॉब्लम अभी इधर से आएगा, देख इधर देख, ये न्यूज़ पे प्रॉब्लम आएगा बहुत बड़ा. अभी 1 घंटे में पहुंच जाएगा इधर. हम क्या करेगा, आपको देखना पड़ेगा. अभी वो 300 डालो. झमेला चल रहा है घर में. जमेला उधर, आप अपने उधर देखो. 300 का. हाँ पेट्रोल पंप पे ऐसे बात नहीं करने का. भैया हमको भी मालूम है. हाँ घर से आने से क्या करेगा बोलो, घर का प्रॉब्लम है ना. हाँ पर आपके वजह से एक के प्रॉब्लम के वजह से सबको तकलीफ होएगा ना. इधर कुछ हो गया तो वो भी ध्यान में रखने का. पेट्रोल भी गिरा दिया आपने. ये वो हप करके आ गया. वही ना, आपका दिमाग और किधर है ना. ओके सो गाईज फायनली आमी दुसऱ्या रेस्टॉरंटार येयल्या. पाव भाजी खाता पळय. कितें गो पाव भाजी खाता. ओके सो गाईज आयज आमी गेल्लेली साऊथ गोवा आनी थंयसर बरें फील जालें सारकें. होली प्लेसीर गेल्ली, देवळान गेल्ली पांयां पडपाक. आनी जे आमचे व्हिवर्स आसा खबर आसा, शीक आसा, खाटीर पडलेले आसा, एक्सिडंट आनी कितेंय जाल्लेलें आसा, तेंच्या पासून आमी मागलेले आसा. आनी थँक्यू सो मच म्हणूंक सोदता की तुमी आमचे विडियोज पळयता म्हणून. दुसरी गजाल मेन म्हणटा पळय ती, वाटेर एक बरो वायट एक्सिडंट जाल्लो आसा. आनी मेन म्हणटा पळय तो एक्सिडंट कोणाचो जाला पळय, त्या मनशाच्या एका फॅमिली मेंबरान म्हाका मॅसेज केल्लेली की एक्चुअली जो एक्सिडंट जाला खबर आमचोच सबस्क्रायबर न्हू. आग निधन पडला, थंय जाम पडला. कित्याक तें वाजाला खंय वतान भोंवन खंय तेजी तकली खूब दुखता न्हू. आनी येस सो गायज तुमकां हांव परत परत सांगता, बायक चलयता जाल्यार स्लो चलया, कार चलयता जाल्यार स्लो चलया. मागीर अशें एक्सिडंट जाता यू नो. आनी ऑलवेज बी कितें म्हणटा ते फुडें गाडी चलयता आसतना सारको फुडें लक्ष दवरा. हांगा थंय हें तें करूं नाका. एक जाल्यार एकूच करूंक जाय मनशान. आनी पेट्रोल पंपार आज आनी एक जालेलो फुडें फोनार उलयता हांवें आख्खी व्हिडियो घालूंक ना. फोनार उलयता हांव ताका सांगता बंद कर बंद कर. एका मनशा खातीर कितें ब्लास्ट जाल्लो जाल्यार आख्खे लोक वयतले आसले. आमच्या फाटल्यान आमची बाबा फॅमिली आहा आमकां पळोवपाक. हेंच्या नाका जाल्ले घाटयांक खातीर हांगासर आमकां फोंडान पडपाचें ना. आनी हांवें जाल्यार खूब युट्यूबार व्हिडियो पळयल्लेलो आसा. बिकॉज ऑफ फोन ते कितें क्रॉस कनेक्ट कितें तरी जाता आनी रेडिएशन हें जाता आनी ब्लास्ट जाता. युट्यूबार घाला आनी पळया, चॅक करा. फोनार उलयता आसतना ब्लास्ट जाता बीन म्हणून युट्यूबार घाला पळय, घे म्हणून व्हिडियो येतलो तुमकां. सो हांवें ताका बरो तापयलो धरून. ओके आनी येस ताका म्हणून कळोंक जाय की तेजी चूक जाल्या म्हणून. ओके आनी
आमी परत एकदा साऊथ गोवा वयपाची आसा तुमकां सांगता केन्ना कितें पळय तें. तेज्या पयलीं म्हाजो अपॉयंटमेंट आसा दातांचो, तो दातांचो अपॉयंटमेंट करता. आनी म्हाका भावानो बरी प्लेस सजेस्ट करा रे, म्हाका स्विमींग पुलार वचोंक जाय. म्हाका सारकी सॉलीड गरमेन फुटलेली आसा. बीट द हीट, दॅट्स वॉट आय वॉन्ट. ओके. आनी चॅनलाक आमचे लायक शेअर सबस्क्रायब करा. आनी आमचो टायमींग म्हाका तुमी सांगा, एवरीडे सकाळचे दनपारचो 12 बरो आसलो काय रातचो 8 येता तो बरो आसा, ते कॉमेंट करून सांगा म्हाका. आनी हांव मेळटा तुमकां फाल्यांच्या आनी नव्या इंट्रस्टींग व्हिडिओन. टील दॅन चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. टाटा, गुड नायट, बाय बाय.